मुखेल वड जेजून तो 10 नोकराच्या मुल्कांत परगटूंक लागलो आनी सगळी अजाप जाताली. नियाळा कादार म्हजी इश्टीन आपल्या देवान दिल्ले गुणा वरवीं आपल्या रांदपाचो गूण व्हडे उमेदीन फुडें व्हरता. अवचितूच गोरकार सोंपोवन एकसुरें पडटा. गोरकाराचो आदार आनी सांगात उणो जावन दुयेंत पडटा आनी डिप्रेशनाक सांपडटा. ताची भुरगीं आनी घरचीं जायतो तोकोस घेवन तिचो सांबाळ करतात. आपलो बावाट बोरवांसो जेजूचेर दवरून दिसपटी मिसान वांटो घेवन आपलें जिवीत ताच्या हातांत सोडटात. रोखडेंच तिका पेकोवणी मेळटा आनी आदलो वावर परतून करूंक लागता. आयच्या शुभ वर्तमानांत मेळो आत्मो बसलेलो मनशाक जेजू बरो करता. ताका सांकल्यांनी पासून बांदूंक जायनासलो. जेजून पळयतच तो मनीस जेजूशी धांवून आयलो आनी जेजून ताका बरो केलो. तो मनीस अनुपकारी न्हय, पूण 10 नोकरांनी वचून जेजूक परगटीत रावलो आनी जेजूचो नीस गोवाय जालो. आमी जेजूच्या जिवितांत नदर मारल्यार आमी पळयता जितले फावटी जेजू पेकोवणी दिता तितलेय मनीस कोणाक भियेनासतना रोखडेच जेजूक परगडटात. आधुनीक काळार देव आमचे थंय विजमिता मिलाग्री करता जाल्यार आमी एक देख जावन उणे बावाटाच्या मनशांक चड करून तरणाट्यांक तांच्या हाताक धरून वयर काडूंक निबेल गरज. तांचो बावाट बोरवांसो आनी विस्वास देवाचेर थीर करूंक दिसपटी वावरूंक जाय. म्हजो थाराव जेजू म्हजे थंय केलोलें सगळें बरेंपण सगल्यांक परगटूंक हांव वावुरतलों.